बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. आयच्या कुर्साचे वाटेचो विशय जावन आसा, तूं कोण जावंक सोदताय? जेजू मोगाला, आमच्या जाग्यार तूं आसाय. आमची शिक्षा तूं भोगताय. आमचो कुरीस तूं घेताय. आमच्या मोगान तूं मरताय. सुरवातेची उतरां. 1000 वर्सां पयलीं जेजू आपल्याच मरणाची वाट चल्लो आनी हे मरणाचे वाटेर आसतना कितल्याच वस्तूंनी आनी मनशांनी जेजूक सांगात दिलो. थोडे वायट दिशेन वावुरले जाल्यार थोड्यांनी जेजूच्या कोश्टांक हात लायलो. पूण वायट तशें बरें सगल्यांनी जेजूक मोहिमेक पावयलो. हे कुर्साची वाट आमच्या जिवितान अर्थाची जावं आयच्या विशयाच्या प्रश्नाक जबाब सोदुया आनी एका तरी मनशाचे वो वस्तूचे रूप आमी आपणावया. तर हे कुर्साचे वाटेन तूं कोण जावंक सोदताय? फॉर्मोण मारपी पिल्लात, सांगात दिवपी खुरीस, आपणावपी खोर ओ खोण पडीत जमीन, सोसनीक आवय, बागी शिमाव, दाची वेरोनीक, रोट्टल्यो जेरुजाल्याच्यो वस्तोऱ्यो, ओस्मितायेची आंगोस्त्रां, बुराक मारपी खिळो, जिवीत दिवपी स्वास वो प्राण, पेकोवणीची वेंग वो नितोल फोंड. थोडोच वेळ उगीच रावून तूं कोण जावंक सोदताय हाचेर लक्ष दी आनी ते नोदरेन ही कुर्साची वाट चलुया. पयलें स्थान. निरपराधी जेजूचेर पिलात मरणा फॉर्मोण मारतात. आमचे खातीर अनितीक खालतो जेजू मान बागयतात. पोरनिपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सुम्या जेजू क्रिस्त. पिलात, सत म्हणजे कितें? हांवें जेजूक विचारलेलें, पूण सत कितें तें नकळो आसतना हांवेंनूच ताचेर मरणा फॉर्मोन मारलें. बार्नबास आनी जेजू मदें विचून काडूंक लोकांक हांवें सत्य दिली. म्हाका ताचो कसलोच गुन्यांव मेळ्ळो ना म्हूण तुमीच ताका व्हरात आनी कुर्सार मारात म्हूण सांगलें. ताचे पोदवेवून म्हजे अधिकार व्हड म्हूण हांव समजलो, पूण हांवें तर सोडोवपाचो प्रयत्न केलेलो आनी म्हाजे बायलेकूय कालचे राती ताचे विशीं सपन पडलेले खंय. पूण ह्या मनशाक सोडशी जाल्यार तूं सोमराजाचो इश्ट न्हय. आपणाकूच राजा करता तो मनीस सोमराजाचो विरोधी. ही लोकांची उतरां आयकून हांवें म्हजे हात धुले आनी हांवेंच जेजूक कुर्सार मारचो म्हूण ताचे आदी केलो. मागणें. मोगाला जेजू, आमी सोत कितें तें जाणो जावनूय फोटिंगपणान जियेल्या. लोक म्हाका कितें म्हणटलो हें चिंतून म्हज्या अंतस्करणांत हांवें कोरन्यो आदारल्यात. लोकांचो मान मेल्ल्या घेवंक लोक कितें सांगता तें हांवें केलां आनी दुसऱ्याचें बरेंपण चिंतचे बदलेक हांवें म्हजेंच बरेंपण सोदलां. म्हाका बोगोस. काकूत आमची कोर सायबा, काकूत आमची कोर. दुसऱ्या स्थानाक हात मारून सगळे पीपीसी वांगडी. दुसऱ्या स्थानाक हात मारून सगळे पीपीसी वांगडी.